त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाठारांत जुदायाच्या एका नोगरान दोनवनान गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणी एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बालकान उडी मारली आनी एलिझाबेथीन पवित आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणी म्हणलें, अस्तुऱ्या मोदी सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशेचें फळ आनी म्हज्या सोमियाची आवय म्हजेशी येवची म्हूण म्हाका खंयचें फावो जालें. तर पळय तुज्या नोमानाचो साथ म्हज्या कानार पडोना फुडें म्हज्या कुसव्यान आसा त्या बालकान खुशालकायेन उडी मारली आनी देवान तुका सांगलां तें पुरतायेन पाळोवन येतलें म्हूण तुवें भावांत दवरलो देखून तूं सुभागी. मारियेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, देवान म्हज्या तारोका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा.